Manoj Parab, the president and party chief of the Revolutionary Gons Party, RGP, has publicly extended his support to MLA Viresh Borkar following the registration of an FIR against Borkar's brother for alleged trespassing on private property. लोकांनी जर हत्यारा उखल्ला स्पेशली ट्रायबल्स जर आम्ही पळयत नॉर्थ इंडियन तर तेंच्यांनी हत्यारा उखल्ला कित्याक ह्या सरकारांनी एक क्रोनी कॅपिटलिस्ट जे आसा ना जाल्यार जे पयशेकार आसा तेंच्यांनी त्याच्या जाग्यांचेर अटॅक केलो आनी तेका लागून जेन्ना तेंची आयडेंटिटी वचपाक लागली जेन्ना तेंचे अस्तित्व ते जाग्या वयल्यान नश्ट जावपाक लागले जेन्ना तेंच्यांनी कोर्टान वचोन गव्हर्नमेंटाच्या पांयां पडोन आमदाराच्या पांयां पडोन सगळे गव्हर्नमेंट जे ऑफिशियल आहा तेंच्या पांयां पडोन जेन्ना ते थकले तेन्ना तेंच्यांनी हत्यारां उखल्ली मनीस उमेदीन हत्यार उखली ना आनी हे आयज जर आईज थंय गेला जाल्यार तो थंय एक्सटॉर्शन करपाक वचोंक ना कोणाक कितें मारूंक ना तेणी फक्त तो विचारपाक गेलो की बाबा हे इल्लीगल काम तुम्ही चलता कशें आनी तेचेर तुम्ही कंप्लेंट घालता आनी ते कोण आतां काल पासून हें चलना जाल्यार थंय जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जाला जाल्यार तेचेर वचून कंप्लेंट जावपाक जाय आसली तेचेर कंप्लेंट जायना आमी अशें म्हणना की आमी साईशाक सपोर्ट करिना आमी कोणाक सांगना की ते वचून कर म्हणून पूण आउट ऑफ द फ्रस्ट्रेशन हे फाल्यां फ्रस्ट्रेशन कडेन जावपाक शकता आनी तेका कोण आडोवंक शकना ते लोक फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा तेंचे गांव वयता तेंची आयडेंटिटी वयता एक बारीकशें घर आसा 200 वर्सां पर्यंत ना तेजे सायडीक येता व्हडली बिल्डींग येता तेचे घराची तेचे अस्तित्वच नश्ट जाता तेची प्रायवसी नश्ट जाता तेचे पीस आसा ते नश्ट जाता तेचो गांव नश्ट जाता आनी तो बाबडो ओगी रावता कितलो वेळ ओगी रावतलो फाल्यां हे हांव 100% सांगता हे जर अशेंच चल्लें फुडल्या 5 वर्सांत गोंयान अशें नॅक्सलायट तयार जावपाक टायम लागपाचो ना कितें करतले लोक खंय वयतले आयज गोंयकार युथा कडेन जागो घेतलो ताकद ना 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट 1 कोटी रुमार जाल्लो मिनिमम 1 CR कोणा कडेन खंयच्या भुरग्या कडेन ताकद आसा कितें करतलो तो लग्न जावपाक तेजे कडेन पयशे ना काम वयतलो इंडस्ट्रीन काम तेच्या कडेन ना रावतलो जाल्यार घर ना लोगीन जातलो जाल्यार बायल ना करतलो कितें ही परिस्थिती आज गोंयकारांची जाल्ली आसा सो आमी म्हणटा की सरकारान आतां तर सावध रावपाक जाय भुरग्या अशें वायलंट जाल्ले आमकां नाका आमी आमच्या सायडीच्यान वायलन्स केन्नाच सपोर्ट करूंक ना आनी त्या सायडीचेर थंयसर वायलन्सूय जावना फक्त थंय कोणाकी हें जालें आनी तेजेर कितें ती FIR जाल्लेली आसा आनी तेजेर कितें आहा तें कोर्ट एक्शन घेतलो आनी आमी भुरग्यांकूय सांगता ह्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक अपील करपाक सोदता की सद्या तरी आमी पेशन्स काडून रावया ज्या दिसा भगत सिंग जावपाक जाय त्या दिसा सगळे भगत सिंग जावया एकदम 2 जाण न्हू जर सरकार असोच जालो आतां गांधीगिरीन आमी करता नॉन व्हायलन्स 8 वर्सां जाली आमी करता पूण जेन्ना असो टायम येतलो आमी तुमकां सांगतले की करया म्हणून भगत सिंग जावया म्हणून तेन्ना टायम नासतलो तेन्ना कोणाक उखलपाक जाय उखलया कोणाक बडोवपाक जाय बडोवया आनी हो मार पडत जाल्यार पडटलो 100% आमी सहन करपाक शकना अरे आमची भुरगीं रस्त्यार रावतली आमच्या भुरग्यांक रस्त्याचेर काडून रेप करतले म्हणजे आमी ओगी रावपाचे इंडियन करून कित्याक म्हणून अरे आमी इंडियन आमी पाकिस्तानाचो फ्लॅग लायना घराचेर आमी इंडियनूच पूण आमचे एक्झिस्टन्स वयता फाल्यां सरकार ज्या नॉर्थ इंडियेच्या सरकारांनी तेंच्यांनी जे नॅक्सलायट तयार केला तशेंच नॅक्सलायट ह्या बीजेपी सरकारान हांगा गोंयांत तयार करचे न्हू सिंपल आमी सांगता प्रत्येक भुरगो वेपन घेतलो आनी प्रत्येक भुरग्या सरकाराक आपलो जागो आनी आपली आयडेंटिटी वाचोवपाक कितें करतलो पळय तेका लिमीट नासतलें हे सिंपल वर्ड हांव सरकाराक